जेन्ना तुमकां आतां BJPन तुमी ऑलरेडी पत्ते जॉयन जालेले आसा आनी आतां लोकसभा इलेक्शन्स आसा स्पेशली इन सावथ पळय जाल्यार सो तुमचो मोठो कितलो रोल आसतलो आतां पळय हांव जरी BJPक जरी पयर जरी जॉयन जालो जाल्यार मूळ हांव ऑर्गनायझेशन हातूंतल्यान कन्सेप्टांतल्यान आयिल्लो मनीस आनी त्यामुळे फाटली सादारणशी एक 15 वर्सां पक्षाचें संघटन आणि त्यानंतर हांव आमदार आणि त्यानंतर हांव सरकाराक मिनिस्टर म्हणलें आतां तीच गोश्ट आसा न्ही ती तितल्याच स्पिडीन आमी फुडें व्हरतले आनी जेणे करून पक्षाचें संघटन जें आसा न्ही सबंद गोवाभर तें स्ट्रेंथन करप आनी दोनी सीट जी आसा न्ही परत जिखप ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जी जबाबदारी पक्षान म्हाजेर दिल्ली आसा ती हांव करता. समज तुमकां BJPन पत्ते येवपाक जाल्ले जाल्यार तुमी गेल्ले कित्याक कांय गोश्टी आसा म्हणजे तात्वीक दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो कांय गजाली पडटली नाशिल्ल्यो BJPचे विचार पडटे ना अशांतलो भाग ना तो कांय तात्वीक ज्यो गजाली संदर्भांत थोडीशे घरांक एका घरांत कोणाचें एक बारीक सारीक झगडी आसतली न्ही हाजर तसो न्ही ते पूर्णपणे ते फारकत घेवन तूं भायर सरलो अशें अशात की त्यामुळे म्हज्या थोडोसो तात्वीक ज्यो गोश्टी म्हाका पडल्यो नाशिल्ल्यो की त्या गोश्टी संदर्भात आमची थोडीशी तात्वीक झगडी आशिल्ली ते पूर्ण पक्षाच्या किंवा बाकीच्या संघटनाचें नुकसान जावपा खातीर न्ही म्हणजे ज्या वेळाचेर सगळ्यांक म्हाकाय लक्षांत आयलें किंवा पार्टीक लक्षांत आयलें आनी त्या परत फेरविचार आमी केलो. देर वर स्ट्रॉंग रुमर्स आनी स्ट्रॉंग न्यूज जाला स्पेक्युलेशन्स की तवडकर लोकसभा इलेक्शन जिखोंक झगडोंक शकता इन सावथ गोवान पूण सडनली त्या टायमार तुमी BJPन येयले हितून कितें जालें वा तुमी प्लॅन केल्लें जी म्हजो इलेक्शन जरी कॉन्टेस्ट करपाक हांवें अदूं सांगलें तुमकां की खंयचीय गोश्ट आसा न्ही वा एक मर्यादा आसता मर्यादे पर्यंत झगडे करप मर्यादे पर्यंत विचार घेवन फुडें वचप तात्वीक झगडे आसा न्ही आनी म्हाका दिसता हांवें म्हज्या मर्यादे पर्यंत हांवें तात्वीक झगडे मारलेले आसा आनी ते मारून की ह्या हातूंतल्यान जी गजाल की कार्यकर्त्यांक अपेक्षीत आशिल्ली किंवा म्हाका न्ही सगळ्या गोंयकारांक अपेक्षीत आशिल्ली हांवें परत BJPक येवचें आनी सदन जावचें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान कार्यकर्त्याचें म्हणणें आनी जो तात्वीक दृश्टिकोनान जे आमी ज्यो गोश्टी करताल्यो त्या गोश्टी संदर्भात तो पूर्ण सगळ्यांचें आयकून आसलें परत पार्टी फेरविचार करून आमी कामाक लागले. सो तुमच्या आनी पार्टीच्या मदीं डिफरन्सीस आतां ऑलमोस्ट काबार जाले कांय नाशिल्ले.